ते रस्त्याक पास एक हे हातीन जर मातशी कातर घेऊन येता कातर ना म्हणजे ब्लेड हा कटर वो मत चोड पावरफुल हा काढ व्हिडिओ आहे त्याला बरो न्हू सेकंड गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां करासवाडा आहा करासवाडा जंक्शन टू करासवाडा टाकी तेज्या मदीं तो डिवायडर आहा सद्या तो डेंजरस जाल्लो आहा तेजेर गाडयो वयर चडोन एक्सिडंट जातात आतां 4 दीस पयलीं एक जाली काल राती एक जाली तेज्या पयलीं बस मारलेली हांगासर 3 आर्म लायटीचो पोल आसलो त्या पोलाचेर बस मारली तो पोल ज्या दिसा पडला तो पोल थंयसर दुसरो घालूंक ना आनी थंय काळोख जाता आतां हांगा एक लायट पेट्टा कालच्यान ती सुद्दां ताजो उजवाड हांगा पडना आनी सकयल्यान तो रोड येता सिग्नला कडसून तो रोड असो आहा रूंद आहा रोड आनी थोडे ओवरटेक करतात तेन्ना तांकां हांगा हो डिवायडर तांकां दिसना ताका लागून हांगासर चडश्यो गाडयो वयर चडटा तश्योच फुडें इंडस्ट्री स्टेडाक वचपाक आहा थंयसरूय तशेंच जाता तेज्या फुडें तेंच जाता आतां जाला कितें हांगासर मेन गाडयो चड मार खाता सामक्यो डॅमेज जाता हांगा जेन्ना लायटीचो पोल पडलो तेन्ना तेजेर तेंच्यांनी ते मदीं तेजें फावंडेशन आसलेलें तें आतां भायर येयलेलें आहा तेजेर गाडयो चडटात हांवें पळयलां आतां दोनूय गाडयो तेजेर चडल्या आनी गाडी पोना कंप्लीट डॅमेज जाता तसोच फुडें एक बोर्ड आसलो तेंचो सायन बोर्ड तोय तसो तेजेर तशेंच पोंचे फावंडेशन आहा ती पयलीं सायडीक काडूंक जाय आनी आयज PWDचे दोळे उक्ते जाल्लेले आहात काल हांगासलो एकलो रहिवासी सुकलेश नागवेकर बिझनसमॅन म्हापसा तेणी हांगासर राती एक्सिडंट जायना फुडें हें आतां कोण हाडून घातलेलो आहा ताका तेणी आपले टेप हाडल्या आपल्या खर्चान टेप लायलेले आहा तेज्या पयलीं तेणी हो रिफ्लेक्टर लायलेलो तेज्या पयलीं तेणी एक झाड हांगा लायलें लायटीचें तें झाड कोणी काडून व्हेलें तशेंच तेजें देव बरें करूं म्हणटा हांव तेणी एक व्हडलें काम केलेलें जो रस्तो आमच्या करासवाडा जंक्शनाचेर रस्तो जो खलास जालोलो तेणी थंय कॉन्क्रीटचो अख्खो टँकर हाडून ते कॉन्क्रीट थंय घातलेलें आसचें तशेंच JCB हाडून लेवल केलें तेजे आदले दिसा एंथनी म्हणून कोणी लेवल केलेलें ताका लागून तेंचें देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सुकलेश नागवेकर देव बरें करूं म्हणटा सुकलेश नागवेकर हांगाच रावता हो हांगा तेजो बंगलो दिसता पळय तेणी काल खूब बरें काम केलां आनी त्या दिसा ती 4 दीस पयलीं गाडी जी वयर उरलेली ती गाडी तेणी आपल्या गाडयेक बांदून ती गाडी तेणी फुडें काडलेली आहा आतां हें PWDन केलां हांगासर हाडून हे येलोच कलरचे आतां रिफ्लेक्टर मारले ताका लायट पेटना शायनिंग जाता लायट पडली काय हे सादे रिफ्लेक्टर मारल्यात एक्चुअली तेणी असले हाडून घातलेले जे आतां हांगा लायट पेट्टा सोलराचेर आहा हे पळय आनी दुसरे मारले ते हे आतां खिळे मारले बश्टे हे वयर येवंक शकता आनी टायराक लागूंक शकता कोणाच्या जेन्ना वयरसून गाडी हांगा टर्न मारता तेन्ना आतां हो तो आतां शुक्लेशान मारला ताका स्क्रू आहात ते स्क्रू मशिनान तेणी स्क्रू लायलेले आहात ते आनी हेका सुद्दां तेणी स्क्रू लायले राती आमी पळयलां कितें एक बरें काम केलेलें आहा ताका लागून तेजें देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी आतां इलेक्ट्रिसिटीन हांगासर तो खांबो जाता तितलो बेगीन घालूंक जाय आनी दुसरो PWDन हांगासर एक पोल उबो करूंक जाय आनी तो रिफ्लेक्ट जावंक जाय सारको दिसोंक जाय लोकांक की बाबा हांगासर कितें तर आहा मदीं म्हणून कितें ताका लागून हांगा पयलीं चकचकीत लायटी जाय तशेंच बाकीचे कडेन म्हापशान हांवें जेन्ना व्हिडिओ करून दाखयले कितल्योच गाडयो हेजेर चडल्यो म्हणून तेन्ना तुमी असले जे रिफ्लेक्टेड पोल घातल्यात सगळ्याक घालूंक ना थोडे कडेन घातल्यात
अर्दड कामां करूं नाका, बरी कामां करा आनी लोकांचे मातशे जीव वाचय दाखयता तशेंच एक्सिडंट जावंक दिवं नाका. पयलींच रस्ते सारके ना आमचे, रस्त्याक लागून आमचे पयलीं सगळे वयतात थंय पयलीं गाडयो पडटात, लोक पडटात, एक्सिडंट जातात. हांव हांगा राया कारापूर हांगालो रहिवासी. हांगासर सदां एक्सिडंट जाता म्हणून काल एक व्हिडिओ हे जाल्लो गेल्लो, त्या खातीर ते कोणी तरी प्रशासनान आतां एक्शन घेतलेली आहा. ओदो हांगासर PWDचे कोण तरी लेबर येयल्ले आनी तेंच्यांनी हे येल्लो रिफ्लेक्टर मारल्यात, हांगा सगळ्याक मारल्यात. हांवें तांकां येवन विचारलेलें की कोण काय गो तुमी, ते म्हणटा PWD ऑफिसान धाडल्या म्हणून. मागीर तेंच्यान हे मारल्यात, ते कितें हातोडी आनी खिये घेवन मारल्यात. पूण ते वयरूय येवंक शकतात, पूण हे काम सारकें फूल फ्लॅज ना. कळ्ळें, हें काम म्हाका मातशें अर्देवट कशें दिसता. कित्याक हांगा एक्सिडंट ते जाता पळय ते कमी जातले अशें म्हाका दिसना. कित्याक हो डिवायडर आहा जो मेन प्रॉब्लम आहा. रिफ्लेक्टरान लोक मातशे अलर्ट जावंक शकतात, येता ते हांगासर मातशें कितें आहा. पूण कोण फास्ट येता पळय ताका डिवायडर दिसना पळय तो मारतलोच. आनी हो तो व्हडलो ह्यो आहा पळय खांबो पडलो ते दीस शिवशक्ती बस मारून, तो सारको घड आहा, तेजेर सारक्यो गाडयो वयतात आनी त्यो डॅमेज जातात. हय, सगळ्यो डॅमेज जाता अशें आहा ते. आनी दुसरे स्पीड हेजेर डिवायडरान चडटा त्यो गाडयो डॅमेज जायना हरशी, पूण हांगासर डॅमेज जातातूच तेच्या खातीर. त्या खातीर हांगासर एक पोल म्हणटा तो सारको जावोच, कळ्ळें, आनी लायट दिसूंक जाय. आनी डेंजरस डिवायडर म्हण कितें तरी बरोवंक जाय आनी ते लोकांक दिसूंक जाय सकयलसून येताना, तेन्नाच ते सारकें काम जातलें. नाजाल्यार हांगा लोकांची डॅमेज जायत रावतली. त्या खातीर प्रशासना कडेन इतली रिक्वेस्ट आहा की हें काम मातशें सारकें करपाचें, कळ्ळें न्हू. आनी पावसान बिवसान हे व्हडलो पावस येयल्यार वचोंक शकता, कित्याक बारीक हातोडेन खिये मारल्यात ते खिये वयर येत जाल्यार टायर सुद्दां कोणाचे पंक्चर बी जावंक शकता, अशें बी आहा ते. परत वयरसून कोण येता पळय असो टर्न मारतलो पळय तो सडनली रावत, तो हांगा कन्फ्यूज जातलो टर्न कसो मारपाचो. तो फाटल्यान येवन परत ठोकूंक शकता तेजेर. ती आतां पॉसिबिलिटी एक्सिडंट जावपाची, कळ्ळें. त्या खातीर हे केलां तें बरें आहा, पूण सारकेंच बरें आहा अशें हांव म्हणना. त्या खातीर आनी हेजेर सारकें जावंक जाय. इतलीच म्हाजी मागणी आहा, आनी कांय ना. गजानन कवळेकर. तूं हांगा रावता तूं? ह्या घरा सायडीचेर रावता. आतां हे हांगा एक्सिडंट जाता न्हू, ते कित्याक लागून जाता ते? हे जाल्यार दिवाड सारकें ना, ड्रायव्हर मारता तुका आनी आठ 4 गाडी मारीत आसता. ते तेंचे सारकें भायर घातल्या तेंचे सारकें ना. एक्चुअली दिसय ना ते, ताका म्हणजे इमिजिएटली बरें सारकें करून घेवपाचें गव्हर्मेंट. इतलें म्हाजी मागणी. आनी काल हांगासर तो तुमचो शेजारी, हय ते शेजारी शुक्लेश नागर तेणी हें घातलेलें आहा, ताका लागून तेजे देव बरें करूं म्हणटा हांव. हे डिवायडर जे आहा पळय हे हांगासर आहा ते सारके ना. हे सरकारान कितें आहा ते सारकें करपाचें. कित्याक गांवांत जे एका विकान गेल्या विकान 3 गाडी हेजेर वयर चडयल्ल्यो आनी पयलीं मात तिसरी गाडी हांगा परतून पडलेली. हय, तेन्ना आमी उखलून ती सायडीक काडून सायडीक दवरलेली. इतको प्रॉब्लम येता आमकां. रातचे जॅम एक प्रॉब्लम आहा, जॅम आमकां पडना. ढाम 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 करून आवाज येता आमकां त्रास जाता हांगासर. हय, आमी हांगासर रावता. सरकारान हेजे बद्दल कितें तरी एक्शन घेवचें. आनी हें केलां तें कितें तें सारकें ना, आमच्या हातूंत तें सारकें ना. म्हणजे मातशें तर रिलीफ आहा, म्हणजे एक्चुअली तेंच्यांनी तो खांबो घालूंक जाय लायटीचो घालूंक जाय. आनी कितें तरी गाडयो ज्यो सकसून वयर येतात त्यो कळोंक जाय हांगासर कितें तरी आहा म्हणून. हांगा कळत ना कितें तें आहा म्हणून ते डायरेक्ट वयर चडयतात गाडयो. म्हणजे आतां मातशें तर कितें सेफ कशें दिसलां म्हाका आतां हें लायलां म्हणल्यार हें टेम्पररी हें केल्लें आहा तें टेम्पररी आहा. पूण हांगासर कितें तरी बरें एक्शन घेवचें हेजे बद्दल की आनी बरें करचें. कोणाचे खंय तरी जीव वयतलो तेजे पर्यंत तुमी एक्शन घेवन कांय फायदो ना. आतांच कितें तरी करूंक जाय जे केन्ना जीव वयचे आदी गाडी मारतलो आनी कोण तरी मरतलो तेन्ना तुमी एक्शन घेवन कांय फायदो ना. लोकांचो जीव गेल्लो आसतलो तेन्ना कांयच फायदो ना. हे म्हाजी इतलें सांगपाचें.